नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींत अबुधाबीचो युवराज शेख खालीद बीन मोहम्मद बीन जायेद अल नहयान हांचे कडेन उलोवणी केली. भारत आनी UAE मदले बहुआयामी संबंद आनी उदयोन्मुख वाठारांनी सर्वसमावेशक धोरणात्मक भागीदारी वाडोवपाचेर दोनूय फुडाऱ्यांनी भासाभास केली. काल शेख खालीद बीन मोहम्मद बीन जायेद अल नहयान अबुधाबीचे युवराज म्हूण भारताक पयलेच खेपे भेट दितना नवी दिल्लींत पावले. फाल्यां ते मुंबय दोनूय देशांच्या वेवसायीक फुडाऱ्यां वांगडा बिझनेस फोरमांत वांटेकार जातले. भारत आनी UAE हांचे इतिहासीक नदरेन लागींचे संबंद आसात. हालींच्या वर्सांनी भारत आनी UAE हांचे मदली धोरणात्मक भागीदारी राजकीय, वेपार, गुंतवणूक, जोडणी, उर्जा, तंत्रगिन्यान, शिक्षण आनी संस्कृताय ह्या सारक्या विंगड वाठारांनी खोलायेन वाडल्या. युवराजांच्या हे भेटेक लागून भारत UAE द्विपक्षीय संबंद घटमूट जातले आनी नव्या आनी उदरगतशील वाठारांनी भागीदारी खातीर मार्ग उक्ते जातले. इतले मजगतीं भारत आनी UAE हांचे मदीं आयज अणुउर्जा आनी पेट्रोलियमा सयत विंगड मळावयले 5 कराराचेर सयो जाल्यात. तातूंत एमिरेट्स न्युक्लियर एनर्जी कंपनी आनी न्युक्लियर पावर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड हांच्यात बरकाल न्युक्लियर पावर प्लांट ऑपरेशन्स आनी मेंटेनन्स वयल्या समजिकायेच्या कबलातीचो आस्पाव आसा. तशेंच अबुधाबी नॅशनल ऑयल कंपनी आनी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड हांच्या दीर्घ काळाच्या LNG पुरवणे खातीर कबलातय जाल्या. लॉजिस्टीक ऑपरेशनांतल्या कर्मचाऱ्यांची कुशळटाय आनी तांक वाडोवपा खातीर भारतीय लश्कर आनी भारतीय हवाई दळान आयज गती शक्ती विश्वविद्यालया वांगडा समजिकायेची कबलात केल्या. संवसारीक दर्जाची आनी फुडारांतलो पुरावो लॉजिस्टीक प्रणाली तयार करप आनी संरक्षण मळार आत्मनिर्भरताय मेळोवपा खातीर ही एक म्हत्वाची भागीदारी जावन आसा अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हळां. अत्याधुनीक लॉजिस्टीक शिक्षण, संशोधन आनी नव्या उपक्रमां सयत सशस्त्र दळांक सक्षम करपा खातीर विश्वविद्यालय म्हत्वाचो भागीदार म्हूण काम करतलें अशें रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळां. केंद्र सरकारान देशभरांतल्या मंकी पॉक्सच्या सगळ्या दुबावित दुयेंतींची तपासणी आनी चांचणी करपा खातीर सगळ्या राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशां कडेन मागलां. संवसारीक भलायकी संघटनेन मंकी पॉक्स संबंदीत आंतरराष्ट्रीय चिंतेची भौशीक भलायकी आणीबाणी जाहीर केल्ल्यान केंद्रीय भलायकी सचिव अपूर्व चंद्रा हांणी एक सल्लो पत्र जारी केलां. मंत्रालयान आपल्या सल्लो पत्रांत मंकी पॉक्स विशीं जागृताय निर्माण करप, वेळार अहवाल दिवप आनी भौसां मदीं भिरांत येवची न्हय म्हूण प्रतिबंधात्मक उपाय आपणावपाचेर भर दिला. तशेंच राज्य आनी जिल्ल्यांतल्या भलायकी सुविधा पातळेचेर भौशीक भलायकी तयारीचो नियाळ वरिश्ठ अधिकाऱ्यां वरवीं घेवपाचोय सल्लो मंत्रालयान दिला. दुबावीत आनी पुष्टी जाल्ल्या दुयेंतीची जतनाय घेवपा खातीर हॉस्पिटलांतल्या आयसोलेशन सुविधांची वळख आनी गरजेची रसद आनी प्रशिक्षीत मनीस संसाधन उपलब्ध दवरपाक राज्यांक सांगलां. भलायकी सेवक, खास करून कात, लैंगीक संसर्गजन्य रोग क्लिनीक आनी नॅशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गनायझेशन क्लिनिकांत काम करपी लोकांक भलायकी नेम पाळपाचे आदेश दिल्यात. केंद्रीय भलायकी मंत्रालय परिस्थितीचेर बारीकसाणीन नदर दवरतलें आनी राज्यांक तशेंच केंद्रशासीत प्रदेशांक सगळो आदार दितलें अशें अपूर्व चंद्र हांणी मुखार म्हळां. संघर्श टाळप आनी तिगून उरपी उदरगती खातीर सावचीत संचार ह्या विशया खाला दुसरी आंतरराष्ट्रीय बौद्ध मिडिया परिशद ह्या म्हयन्याच्या 11 तारखेक नवी दिल्लींत घडोवन हाडटले. जागतीक संकश्टांक तोंड दिवपा खातीर आनी माध्यम संस्थांचेर विश्वास वाडोवपा खातीर बौद्ध शिक्षण आधुनीक मध्यम पद्दतींत कशी आस्पावं येता हाचेर ह्या अधिवेशनांत भर दितले. तशेंच नैतीक पत्रकारिता वाडोवप, मनांतल्यान संवाद सादप आनी आशियाभर बौद्ध माध्यम वेवसायिकांचें जाळें स्थापन करपाचो हे परिशदेचो हेत आसा. हे कार्यावळींत 18 देशांतले वेगवेगळे मिडिया प्रतिनिधी वांटेकार जातले. पद्म पुरस्कारा खातीर चडांत चड लोकांनी प्रेरणादायी व्यक्तींचें नामांकन करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आवाहन केलां. नामांकन करपा खातीर ह्या म्हयन्याची 15 तारीख निमणो दीस आसा. फाटल्या दशकभरांत सरकारान देशाच्या तळागाळांतल्या असंख्य वीरांक पद्म पुरस्कारान भोवमानीत केल्यात. पुरस्कार फावो जाल्ल्या जैतिवंत्याच्या जिणे प्रवासान साबार लोकांक उर्बा मेळिल्ली आसा. तांच्या तोखणायेच्या कार्यान तांची जिद्द आनी तळमळ दिसून येता. ही प्रणाली पारदर्शक आनी सहभागी करून घेवपाचे भावनेन सरकारान विंगड पद्म पुरस्कारा खातीर हेरांक नामांकीत करपा खातीर लोकांक उलो मारला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
तुमी आयकल्यो कोंकणींतल्यान